ट्रेनीन बसला, तुमकां दिसता की हांव आनी आमचे फूल टीम जे आहा, 17 मेंबराची टीम आसा. कॅप्टन जावन आसा आमचो स्टॅनी डिसूजा, वायस कॅप्टन आमचो निखिलेश पेडणेकर आनी आमचो कोच जावन आसा राजन बोरकर, जे आमकां आमी वांगडा वयतली. आमकां फोर्थ नॅशनल्स जे ग्वालियर, एमपी, मध्य प्रदेश जावपाचे आसा, थंय आमकां सिलेक्ट जाल्ले आहा Goa team for the first time. पयली फावटी आमी नॅशनल्स खेळपाक वयता. अँड this is my, हांव सेकंड टायम आतां व्हीलचेअर ट्रॅवलिंग करता ट्रेनीन आउट ऑफ स्टेट. पयलीं हांव इंडोर गेल्लोलो तेन्ना आमकां बरेच त्रास जाल्ले आनी दिव्यांग आक खातीर स्पेशल बोगी केल्लेले आहा. पूण very sad to say, central government, state गव्हर्मेंट्सान 4% reservation नाजाल्यार 5% रिजर्वेशन लायले आहा, पूण हिंगा बोगी दिसतात कितले? ओके, एज पर that bogie एकूच आहा, चार जाण न्हिदपाक शकतले डिजेबल्ड आनी only six people can sit. So दोग जाणांक सकयल न्हिदचें पडटलें, which is very sad. So only six people can travel at one time in a train going up to Delhi, Goa to Delhi. Only six. This is Goa Express train and only स जाण डिजेबल्ड लोक ट्रॅव्हल करपाक शकतले एट अ टायम. पूण मागीर कितें जाता, आमी डिजेबल्ड जावन आमी दुसऱ्या डिजेबल्डीक घेता, एडजस्ट करून आमी बसतात. पूण मागीर ह्या ट्रेनीन जे गोवा बॉर्डर क्रॉस केले, मागीर थंय युपी, लखनौ तूं पावलो, पडले त्रासाना. नॉर्मल लोक, नॉन डिजेबल्ड लोक येतात आनी ते आमचे हे करतात. ट्रेन ऑथॉरिटीजाक कंप्लेन केला लास्ट टायम, कांयच एक्शन ना. ते म्हणटात, "जगह मिल गया, हो गया तुम्हारा." जगह का मतलब है क्या? हम जगह, हम डिग्निटी मांगते हैं. हमारा ट्रेन से, train is the first mode of transport of India. You can call it also, I will term it national transportation of India. Train में कितने लोग, हजार लाख लोग ट्रैवल करते हैं. दिव्यांगों के लिए चार सीट ट्रेन में क्यों? इतना हमको क्या बोलते हैं, स्टेप स्टेप ट्रीटमेंट देते हैं क्यों? हम आदमी नहीं है? इंजन ड्राइवर आदमी है, बाकी सब आदमी है. हम क्या है? हम दिव्यांग है. आमी तुमकां पयलें ते चडटना तुमी आपलोच रॅम्प हाडलेलो, म्हणल्यार तूं रेल्वेज तुका रॅम्प बीन चडपाक बीन त्रा दिना तुमकां? रैम्प ना, there is no ramp facility to climb this. I had specially ordered the ramp because I know last time I faced a problem like hell to I have to arrange four five, चार पांच कुली मागोवचे पडटा. काय हे ना? कमॉन, हे पब्लीक प्लेस, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. 1995 आन एक्ट जाल्ले आहा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे, 2016 आन नोटिफाय केल्ले आहा आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान. आतां आमी वास्को आहा स्टेशनाचेर, रॅम्प ना हिंगा. फालतू दोन व्हीलचेअर दवरतात ते हिंगा, ते बी तूं बसल्यार तेजेर तुजें फाट दुखतले 5 मिनटान. तसले हे केले एअरपोर्टान. Follow the airport. एअरपोर्टान तुका सारके व्हील चेअर व्हेरी मिनेचर, तेजेर बसोन आमकां वयर वता, सिटाचेर बसयतात. Come on, why when just because local people travel, poor people travel in the trains and rich people travel in the aeroplanes, there you are giving all the facilities, why not train? तुमकां as a disabled person, player, तुमकां कितें दिसता, कितें फेसिलिटीज दिवंक जाय तुमचे सारके हेका? सगळे दिवंक जाय, सगळे फॅसिलिटी दिवंक जाय. We are playing for Goa, we are playing for India, we are representing. You have lot of ministers who are representing, they are getting all the facilities. Why not we? We also representing. Same thing, it's very bad state.